लोकांचे शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, संवसाराक उजो घालूंक हांव आयला, तो पेटलोलो पोलोवंक म्हजे कालीज उतरेकून उतरेकता। हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घे पोरयान म्हाका कशे भाशेन जिवान जीव ना जाला। हांव पृथ्वीचेर शांती हाडूंक आयला अशें तुमकां दिसता। हांव तुमकां सांगतां ना, बोगोर भेद घालूंक हांव आयलां। हे फुडें एकाच घोराब्यांत 5 जाणां मदें 1 फूट पडटली। तेगा दोगांचे राड आनी दोगां तेगांचे राड, बापूय पुताचे राड आनी पूत बापायचे राड, आवय धुवेचे राड आनी धू आवयचे राड, सासू सुनेचे राड आनी सून सासूचे राड। देवाचें उतर हें।